Alcoholism is a dreaded disease. So many lives are lost because of this alcohol. Cirrhosis of the liver, accidents, all other dreaded diseases. The young and the old lose their lives because of this disease. And that is why we have brought a program before you on alcoholism, so that a strong message will go to the public at large. In the first episode, we had a talk by Reverend Father Castellino on the causes of alcoholism. In the second episode, we had a talk by Dr. Rajesh Patil on the ill effects of alcoholism, the medical part of it. In the third episode, there were two individuals who had come to the studio, an elderly man and a youth, who shared their experiences, who gave testimony about their lifestyle, who proved that alcohol is very, very bad and should be avoided. And we had assured your last episode that this episode we will bring a young female lady. We really appreciate that she has volunteered willingly to come and share her experience. Because as we said earlier, this disease or this sickness can be held with anybody, the kids, the youth, the old, and the ladies too. So very, very fortunate to have with us Mrs. Faustina De Cruz. By Faustina, तुका चढ़ चढ़ पैले हम देव बरें करूँ मटा कि आप खुशन संगले अपन ये स्टुडियोन बसता आन ये जे सिकनेस जे आसा आल्कोहोलिजम तेजे बदल तू उलो सोता क्या तू एक एडिक्ट आसले तुका वो रोग लागलोलो तर तू सांगशी म्हाका हे दुयेंस जें म्हणटा सोऱ्याचें तें तुका कशें लागलें कशें चालू जालें मुगे जिवितान मुगे भुरगीं ल्हान आसलोलें आनी घोव कामां वयतालो आफ्टर गेटिंग मॅरीड 12 वर्सां हांयें मुगे जिवितान भर करून काडलें आनी हांव मुगे घोवा सदां सांगतालें हांव एक गरीब फॅमिलींतलें पूण हांव काजर जालो बरें व्हडलें कोराणें आनी हांव मुगे बोत जिवीत हें कोतालें आनी घर आनी वयर काडटालें बट न्हू म्हाका न्हू एट लास्ट सासपाई मेलो सासमाई मेली मागीर हांव घरां एक सुरी जालें गो नायटी वयता सेकेंड शिफ्टा भुरगीं इस्कला वयताय आनी मागीर न्हू लास्ट हांवें वायन एन्ड बियर टायम पास करपा जाय म्हणून हांवें मुगे जिवितान तें भितर घालून म्हणजे एक्सोर पॉयंट म्हणून तुवें चितलें टायम पास कशें बियर आनी वायन घेतलें म्हणून लास्ट म्हाका तें सायवें पडपाक लागलें म्हणल्यार भुरग्यांक घोवा खबर नासलोली दोगांय लास्ट हार्ट ड्रिंक म्हगे जिवितान स्टार्ट जालें तेदोन मागीर भुरग्यांक घोवा कळ्ळें भुरगीं विचारपाक लागलीं दोगांय कित्याक म्हणलें ना बेश्टें घोव विचारपाक लागलो लास्ट येसोलें आल्कोहोलीक जालें म्हज्यान सोसूं जायना तेश कोन पूण न्हू घोव कामां वयतालो हांयें मुगे कितेंय हाती आसलोलें मिन्स हांव कोणा कडेन मागपा बीन वचनासलोलें कित्याक एकलें आसलोलें घरान केदें व्हडलें सांबाळटालें घर बट सोऱ्यान न्हू म्हाका सारकें काबार करलोलें सोरो आण लोकां भुरग्यांक मुगे आतां पूण भाड्यान फॅमिली आहाय सात ते भुरग्यांनू धाकले धाकले धाडटाले बारांचेर कॉटर पोतालें आनी सोरो हाडटालें म्हळ्यार न्हू तितू म्हाका इफेक्ट जावं ना लास्ट हांव न्हू मुगे चोड वाडोट वाडोट वयता तेदोन न्हू म्हाका चोड एक चेड्याको फ्रेंडली आसलोलें घरांत तूं भायर सरून गेलें चेडूं चेडूं घरांत तूं भायर सरून गेलें आनी मुगे घोव अगर रावलो तशें करून टेंशन घेवं ना म्हाका तें चड टेंशन जालें आनी हांव चड पियत रावलें म्हळ्यार म्हाका न्हू केन्नाय हांव म्हूण आसलोलें हें म्हाका कितें जाता तें न्हू सोऱ्यान जाता म्हूण हांव तेगे मामी आनी डॅडी मेलें तें दोणा हांव म्हणटालें तुगे मामी आनी डॅडी बरो जालो जाल्यार
हांव हे स्टेजीचेर पावनासलोलें सोऱ्याचेर. हांव तसो तोंडां येवपाक पावनासलोलें, पूण हांव केन्नाय म्हणासलोलें कितें हें सोऱ्यान म्हाका जात म्हूण. आनी मागीर न्हू लास्टा एट लास्ट मुमेंट मगे तो सोरो सारकें ब्लॅकआवट जावपा हितू जालो. आनी मगे घोव म्हाका म्हुटालो हें कोत्तें कित तूं. हांव न्हू तेक भरपूर सतायलो आमगे घोवाक. आनी मागीर लास्टा न्हू मगे घोव म्हाका खबर ना मगे घोव म्हाका हुंयी घालपा भोंवता. केरला वतालो वर्सा दोन पाटी एवरी इयर वेलंकनी अशें करून पीत म्हणून मगे घोव म्हाका भोंव बी हूंय हूंय रिट्रिटां बीन सगळ्या घेवन भोंवतालो. पावसीन बाय एक सांग म्हाका, तुवें म्हटलें न्हू पयलीं आपूण लिपोन पी येतालें म्हणून, मागीर घोवाक गोमलें आनी भुरग्यांक गोमलें, कशें गोमलें तें तूं सांगूंक शकता? मिन्स हांव पिता तें सांपडोलो तें सांपडलें घरानूच काय दुसरे पार्टेक काजारांक बा फंक्शनांक बा पियेत तेन्ना ना घरान पियेता तेन्ना सांपडलें? अच्छा, फंक्शनां वचोन पी नासलोलें आनी फंक्शनांकूय बीन वचनासलोलें, घरान हाडून पितालें. आनी एट लास्ट मागीर येसलें इतलो आल्कॉहॉलीक जालें, पूण न्हू केदांय मानून घेयनासलोलें म्हाका. मिन्स हे म्हण दुयेंस म्हूण खबर नासलोली म्हाका. कोण मगे नेबर एक बायल आसलोली, ती बॉम्बे रावताली, तेडोन तेन सांगिल्लें म्हाका, बाय दीस इज नॉट गूड. हांवें म्हणलें मोर दिया ते घोवाकूय बीन चोयलो हांयें, पूण तो हांव वसोन चोयता तेका. बट तो लास्ट मुमेंट न्हू तेगे लिवर पिड्ड्यार जावन मेलो. ती म्हाका सांगताली, हांव आयकनासलोलें. म्हणजे तुका एक उदाहरण दिलें ते बायलेन की पळय सोरो पिवं जाल्यार पळय आपल्या घोवाक कितें जालां, तुजो घोव मेलो तरी पासून तूं सोडूंक तयार नासलें, म्हणजे तुका ती इतली रूच लागलेली सोऱ्याची. मागीर न्हू लास्टाक म्हणजे मेलें जाल्यार बरें हॅप्पी चेडूं गेलें, चेड आहा आनी घोव आहा. हांव मेलें जाल्यार कितें जालें अशें करून हांव उलयतालें मगे घोवा. म्हणजे त्या सोऱ्याच्या नादार तूं उलयताली? उलयतालें, बट एट लास्ट मुमेंट न्हू तेणी कोण मुखार गायलें आनी म्हाका हें सोंसतें आल्कॉहॉल घे म्हणून सोंसतें. तितून गेलें हांव चोवपाक आनी लास्टा न्हू हांवें मानून घेयलें. हें म्हाकाय बीन लागलो दुयेंस, पूण मागीर लास्टा म्हाका ते मिटींगे बीन वचपा न्हू भिरांत दिसताली उलोवपाक. पयलीं घोवाको परमिशन घेयलें म्हाका उलोवपाक दिसोता. एक सांगपासीन बाय, आतां तूं एडिक्ट जालें आल्कॉहॉलाक, तेन्ना तुजें जिवीत कशेंशें आसलें? बरें, एक तुजें चेडूं पडून गेलें तें चेड्याक लागून तें सोड, मागीर दुसरें कितें तुका प्रोब्लम जाली? प्रोब्लम म्हणल्यार हेल्थान सारकें पिड्यार. कितें जालें हेल्थान म्हणल्यार मिन्स हेल्थ सारकें काबार हितू, म्हणजे तूं सारकें जेवण आसलें? ना, जेवण आसलोलें, उपास जालेलो उपास लावतालें. मागीर सारकें मेंटल रेस्टल टॅबलेट आनी कितें टॅबलेट जायतो, पूण हूंय डॉक्टरा बरें गेलोलें, हूंय रिट्रिटांक गेलोलें, म्हणल्यार हूंय जावना. केरला वयतालें ब्लेसेड सॅक्रमेंटा मुखार रावतालें, आज देवा तूं आहा जाल्यार म्हाका हांव अशें करून कितें. बट न्हू हूंय म्हाका हें मेळो ना, बट हें आल्कॉहॉल केलें आनी तुजो घोव पासून खूब दुखाबरी जालो आसतलो. सारको सॅड जावन भोंवतालो मगे घोव, तकली सकल घान, कित्याक मगे मागेली फॅमिली आसलोली कोण चयन आसलोली, म्हाका दोग जाण भाव आसलोले, मांय आसलोली, कोण चयन आसलोली. आनी तुजो घोव बरें पासेस काडटा आसतलो न्हू तुज्या घोवान मगे न्हू जायते म्हळ्यार जायते पासेस काडा म्हज बरें. ट्वेल्व इयर्स 12 इयर्स काडो मगे घोवान पासेस म्हजे बरें. चेड मगे बोगले रावनासलोलो, चेड पूण मातशें बोगले रावताले. आनी अशें करून न्हू हांवें मगे सोऱ्यान जिवीत काबार केलें, पूण एट लास्ट चल तें जालें. पूण न्हू म्हाका आमगे थंय बिल्डींग वॅलफेर सेंटर आहा थंय गेलोलें रिहॅबिलिटेशन सेंटर. मागीर थंय मिटींग एवरीडे मिटींग मेळटाले, तेजेर मगे न्हू एक भाव येयलो आनी म्हणपा लागलो आपूण दुखयलो आपल्यागे मांयक, तेणें आपल्यागे मांयक. मागीर चिंतिलें हांवें कोणाक दुखयलो, मगे भुरग्यांक दुखयलो ना, मांयक दुखयलो ना, भावान दुखयलो न्हय, हाली दुखयलो तो मगे घोवाक जायतो म्हळ्यार जायतो दुखयलें मगे घोवाक. तरी जायतो समजी कायचो घोव तुजो जायतो पासेस आसलेलो घोव तुजो.
तुज्या मागीर तूं जेन्ना रिहॅबिलिटेशन सेंटरान गेलें बी तुका घोवान येलो काय आनी कोणें येलें तेका? ना ना तो म्हणपाक लागलो तूं वयता हांगसर वयता म्हाकाय बीन उबोस येयलो जिवाचे म्हणजे तुका कोण चुकलें की हो सोरो बरो ना म्हणून बरो ना आनी मागीर तूं रिहॅबिलिटेशन रिहॅबिलिटेशन सेंटरान लेगीत गेलें गेलो आनी मागीर कितलो तेंप लागलो तुका हो सोरो सोडूंक अशें? आतां तूं जाय सोरो ते रिहॅबिलिटेशन सेंटर मिटींग बी मिटींग जालें हय आसतलें, ही ही भोंवली तूं जे सोरो सोडूंक म्हणून तुवें प्रयत्न केलो. जायते फावटी कितें जाता न्हू, एक फावटी सोरो घेतलो म्हणटकूच तो सुटना, ना सुटना बेगीन सुटना. तूं कितलेंय ट्राय कर, पूण तुवें कशें चिंतलें आनी मागीर कितें कितें केलें हो फरें तुवें जें सिकनस आसा तें भायर सरोन वचोंक म्हणून कितें कितें तुवें केलें? हांवें जायतें चिंतिल्लें पयलें हांवें पळय कितकोलां न्हू सोऱ्यान तें सगळें वास्ट आतां मुखार बरें जिवीत जियेतलें मागीर न्हू थंय रावलें आनी मागीर गोंयान येयलें म्हाका 3 म्हयन्यांनी मागीर मिटींग करीत रावलें बाब जोझफ मेळ्ळो जोदफ मेळ्ळो तेणें म्हाका हांवें सांगिल्लें तेका तेणें म्हाका जायते वाटेन हिंग मिटींग थिंग मिटींग थिंग मिटींग जायतें भोंवलें घोव घेवन भोंवतालो म्हाका एकलें हांव केन्नाय घे भोंवलो ना जोजफान जायतो हॅल्प केलो मागीर लास्टा पेनजीम येयलें मरिया रिटा मेळ्ळी आनी मागीर तेन सांगिल्लें पावसेन चोय फाटल्यान चोय नाका खंयच्याय सायडीन चोय नाका कोण आसा तो आस दिया ते विस्वास आनी देव पयलीं देवा घोड्डो लाय एक काळजां देवाको आयकूं मागीर आनको पोतून म्हाका ते रस्त्यान वचपाक दाखय नाका आनी आज म्हाका 7 जानेवारी 7 इयर्स कंप्लीट जातले 7 वर्सां सोरो घेतले तूं 12 वर्सां पासून आनी मागीर आतां सोरो सोडल्यार 7 वर्सां सेवन जालीं. बरें, आतां सोरो सोडल्या उपरांत तुजें जिवीत कशें जालां, कशें दिसता तुका? म्हगे जिवितांत बोर भाशेन जियेतो 7 वर्सांक भुरगीं पयस गेलोलीं भुरगीं भोगले येयले पोत्तीं येयलीं भुरगीं पोत्तून येयलीं भुरगीं चेडूं सारकें पयस गेलोलें चेड पोत्तून येयलें मगे एक बाबा आहा तें दवरलो हांयें सोबर जावन आतां मुगे चेडवागे आनी बेबी आहा 7 मंथ्स दोन गिफ्ट मेळ्ळे म्हाका मागीर बरे भाशेन आहा कांय नाका पयलीं सद्या देवा दोला काळजान दुसऱ्या वाटेन आल्कोहोल घेवन सोस्तेक दवल्या आनी आनी कांय नाका म्हाका ग्रेस कांय व्हडली आज ते सोऱ्या बारार तरी लोबदलो जायत हें कांय चोवपाक मेळनासलो म्हाका खरेंच आयकून दुख्खूय जालें आनी बरेंय दिसलें की जे सिकनसान तूं लोबदोलली, जे सिकनसाक लागून तुजी फॅमिली सगळी शिपडलली, तुजी चेडूं गेलें आनी तूं दुसरीं भुरगीं तुका लागीं दवरिनासलीं, बरें जालें घोव तुजो इतलो मोग कोत्ता की तो तुज्या बराबर रावलो, तो तुका जायते प्रयत्न कोत्तालो. तो विश आहा जें एडिक्शन जें आहा जें तो रोग जो आहा सोऱ्याचो तो सोड म्हणून तरी तूं सामकी सोऱ्यान लोपतलेली. मागीर जोझफ म्हणून कोण तरी येयलो तो म्हणटा आनी जोझफान तुका एक वाट दाखयली आनी स्लो स्लो तुवें सोरो सोडलो. आतां 7 वर्सां जालीं तूं सोरो घेयना, केन्ना केन्ना दिसता रूच येता कांयच ना. कितें इच्छाता न्हू, कितें जायते फावटी आमी आयकलां सोरो घेतात आनी मागीर सोबे माजार सांगतात सोरो सोडलो म्हणून, पूण मागीर कांय दिसांनी ना जाल्यार कांय म्हयन्यांनी परत आमी त्याच मनशाक पळयतात परत तो सोऱ्यान लुपडलो आसा. तशें तुका कांय जायना, एकदम बरी गजाल. आनी तूं लोकांक एक बायल कशी तूं लोकांक कितें म्हणून सांगूंक सोदता? हांव लोकांक सांगूंक सोदिता कोणाकूय हांव सपोज ही मॅसेज दिवन गेले जाल्यार घेवन गेले जाल्यार लोक म्हाका न्हू इन्सल्ट कोताय इन्सल्ट कोल म्हाका कांय केसलें प्रोब्लम ना बट म्हाका जाय न्हू म्हजे भाशेन जाय त्यो बायल नाय न्हू आहाय पूण मुखार सोनाय आपूण आल्कॉहोलीक म्हूण सांगपाक म्हाका देवाको मिन्स हांव मुटा आल्कॉहोलीक म्हूण पूण न्हू देवान म्हाका हें धेन दिलो
आनी आनी म्हजेन कांय म्हणपा जायना, बोरे भाशेन हांव मुगे जिवीत जियेता. हांव मुगे घोवा देखून सांगता, आम पयली लायफ एशे कोन्न जियेलो न्हय, आतां 7 वर्सां हांव बोरे भाशेन हॅप्पी गो लाकी. आनी आनी कांय ना म्हाका. तूं आतांच म्हणटालें की तुज्या घोवान मिस्टर जोझफ म्हणटा ताणें तुका रिहॅबिलिटेशन सेंटरान व्हेले, जायते संस्थेन व्हेले. सो ते संस्थेन वचोन समज तर कोणाक दिसलें की बाबा आमचे आतां तुजी गजाल आयकून दिसलें अशें जालां जाल्यार हांवूय तेंच करूंक सोदतां, हांवूय सोरो सोडूंक सोदतां, जाल्यार ते संस्थेन ते रिहॅबिलिटेशन सेंटरान वचोन कितें करपाक जाय, कितें फॉर्मेलिटी कशी आसा थंय वचोन? फॉर्मेलिटीज मिन्स मिटींग अटेंड, हय आनी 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 कांय ना. आनी कितें फॉर्म बी कितें बरोवंक जाय, फॉर्म एडमिशन फॉर्म, एडमिशन फॉर्म बरोवंक जाय, फॉर्म भरपाक जाय. आनी मागीर ते संस्थेचे वडील डिसायड करतले तेंकां घेवपाचो वा ना, अशें कितें आसा तुजी, तशे रुल्स बी अशें कितें आसा तुमचे, तशें कांय ना? म्हणजे कोणाक जी खोशी आसा हे विशांतलो भायर सरोंक, हे एडिक्शनाचो भायर सरोंक, ताणें वचून आनी ते म्हणजे बरे भाशेन येवकार दितले आनी ते तुमकां मदत करतले तुका हे. आनी हे रिहॅबिलिटेशन प्रोसेस आहा न्हू, ते कितलो टायम लागता? एक फिक्स टायम आहा फॉर 3 मंथ्स. 3 मंथ्स प्रोग्राम जाता 3 म्हयन्या मदे, आनी 3 म्हयन्या मदे जो मनीस कोण सोरो पियेता तो मागीर मनान घेता सोडपाचे ना अशें कितें आहा? हय, मनां आहा जाल्यार न्हू कोणें घेता, ना जाल्यार ते कंटिन्यूस कोताय 3 म्हयने वसोन पोत्तून. आनीक 3 म्हयने मागीर नो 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 3 म्हयने प्रेस टायम, टायम 3 म्हयन्या मध्ये तेणी चिंतूंक जाय, चिंतूंक जाय सोडटलो ना तो. सोडटा जाल्यार मागीर ते तुमच्या संस्थेन रावता, रावता आनी सोडूंक ना जाल्यार ते पत्ते पोत्तून पिवंक लागता, पोत्तून पिवंक लागता. अच्छा, बरें. हे संस्थेन न्हू जे जितले लोक येता न्हू तेची सक्सेस स्टोरी कितली, म्हणजे कितले पर्संटेज लोक खऱ्यांनीच मानून घेता संस्थेन की आपण सोरो सोडटलो म्हणून, आनी कितले नाका हे आमकां ना पत्ते आमी पत्तून वयता अशे कितले पर्संटेज अदमास तूं सांगूंक शकता? म्हणजे चडशे समज 10 जाण येयले ते संस्थेन येयले 10 जाण आनी सांगले आमकां सोरो सोडूंक जाय, जाल्यार 10 जाणांतले कितले जाण तुका दिसता फरेंत जॉयंट जावन सिरियसली सोरो सोडटले? नो आयडिया. तुज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे एक 5 जाण तरी दिसता तुका, ओ 6 जाण तरी दिसता? चोय, हांव सेंटरान रावलें, थिंग म्हजे हाडलें थोडेशे तेंपान, आनी एक बायल येयली वास्कोची, पूण ती 1 इयर रावली ते सेंटरान, सेंटरान म्हळ्यार ती पोत्तून गेली थिंग पोत्तून पिल्ली. ओके, म्हणजे असो पिरियड असो ना, ना म्हणजे हो कोर्स कोर्स कसो आसता 6 महिन्याचो 3 तशें कांय ना, इट इज जस्ट वॉलंटरी. म्हणजे तूं जाय ते नवस तूं जाय तितले मिटींग अटेंड कर, तुका बरें दिसता. फॉर 3 मंथ्स दवरताय मिटींग. आ 3 मंथ रिहॅबिलिटेशन सेंटर 3 मंथ्स. ओके ओके, आनी मागीर भायर. ओके ओके, ना बरें दिसलें, कित्याक ही म्हायती आमच्या लोकांक मेळल्यार बरें जातलें, कित्याक जायते जाणां कडेन दिसतालें की आमी तर फामिलीक दिसतालें त्या मनशाक, ना जाल्यार फामिलीक दिसतालें बाबा आमी ह्या आमच्या आमच्या वांगड्याक व्हरोन खंय तरी रिहॅबिलिटेशन खंयचे तरी संस्थेन आमी जॉयन करया. सो थोड्यां कडेन खबर नासतली खंय वचपाचें ती, सो तुवें मातशें म्हायती दिली म्हणून तुका देव बरें करूं. ना खरें बरें दिसलें आयकोन, आनी तुका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तूं आपखुशेन आनी हांव म्हणटालो डॅरिंगली कशी एक बायल मनीस जावनय तूं येयली हांगा, आनी तुवें सांगलें हांव सांगूंक सोदतां सभे माजार की सोरो कितलो वायट तो, आनी सोरो सोडटकच आपूण कितली बरी जाल्या, कितली खुशालकाय आपल्या जिवितान भोगता तें तुवें सांगलें, म्हणून तुका हांव फरक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तूं कितेंय सांगूंक सोदता एक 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 बायल नात्यान लोकांक हो प्रोग्राम पळयता तेंकां तूं कितें तरी सांगूंक सोदतली? हय, हांव सांगता कित्याक कोणा बीन 7 जाण सांगता खंय मिटींगे बी गेले जाल्यार कोणाकूय तरी सपोज हें दुयेंस लागलो जाल्यार न्हू ही येन जाय तें बरें सुसेग शांती घरां आहा तेशें कोन्न न्हू कोणाकूय लागलो जाल्यार न्हू तें येन मिटींगे येचें मिटींग जाता थंय मिटींग जाता तेंकां म्हणजे जायतो फायदो जाता मिटींग जाता. वेल हियर वी हॅव गॉट फाउस्टिना हू हॅज शेअर्ड हर एक्सपिरियन्स
like how she started of sneakingly having alcohol, and the reason being solitude, exurpon, korib goranatli bail, word goranan kada data, gor wolle, go kamangasa, burgi iskola geta, ede wolle garan, apun kiten kutteli, aplo time kushi pass kutteli, echit chittali, an ek this, tika disle, wine, beer, kyoya. आणि माझं टाइम पास करूया एक लहानसे वाईन बियरान ती एडिक्ट झाली लहान लहान कोत्ता कोत्ता ती सांगता ते भाषेन मागीर चोट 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 पिवंक लागली इतली पिवंक लागली की ताची फामील तिची भुरगीं तिका किकोंत करूंक लागली व्हडलें चेडूं घर सोडून गेलें जाताच आवय तर सोऱ्यान लुपतप जाल्यार फॅमिलीक कितें जाता तें आमी सगळीं जाणा पूण तरी पूण तिणें आशा सोडली ना तिणें जें आपल्याचेर येयलां तें घेवन ओगीत बसली ना तिचो घो तिका वालोर दिवंक जाय इतली बायल हे परिस्थितीन आसतना तो सदांच तिका मोगाळ रावलो तो सदांच प्रयत्न करीत रावलो की आपले बायलेक जें एडिक्शन आसा तें कशें काड काय म्हणून तो तिका घेवन मिटींगेक भोंवक लागलो रिहेबिलिटेशनान भोंवक लागलो आनी फावस्तिना बाय सांगता तशें एक मिस्टर जोझफ तिच्या जिवितांत आयलो आनी ताणें तिका मारोग दाखयलो हें दुयेंसांतली कशी भायर सरोंक जाय पळय ती आनी सगळे मिटींगेक एटेंड करून करून 7 वर्सां जालीं ती आतां सोरो सोडल्यार तिका इच्छाल्यार पासून ती म्हणटा ना आतां आपल्याक सोरो नाकाच दोळ्या फुडें नाका कारण आतां तिचें जिवीत एकदम बरें आसा जी फामील दुस्पट जाल्ली ती सगळीं पत्ती आयली तुमी आतांच आयकलां पावस्त्या पावस्तिना बाय बायन सांगलां जी आपली भुरगीं तें चेडूं गेलेलें तें परत आयलें आतां संतोश फामिलीन ती संतोशान सांगूंक लागली की आतां आपली दोन दोन नातीं ग्रँड चिल्ड्रन जी आसा ती तांकां घेवन ती टायम पास करता म्हणून आतां भुरगीं मेवल्यांत टायम पास करूंक सोऱ्याची रूच ना परत आमी सांगतात सोऱ्याक तर तूं लोबडला सोऱ्याचे तर तूं एडिक्ट जाला जाल्यार आजून टायम आसा फावस्त्यान बायन सांगला ते भशेन चिंतात सोरो घेवन कितें जाता तुमचें जिवीत कशें फामिलीचो दुस्पट जाता आनी सोरो आयिस्ता आयिस्ता स्लो स्लो सोडले उपरांत कशें सगळी फामिलीची खुशालकाय पोत्ती येता हें आमी चिंतूंक जाय म्हाका भाव भयणांनो हे आमी एपिसोड्स तुमचे फुड्यान दवरलेले एक आशा घेवन की जेन्ना तुमी हे सगळे एपिसोड पळयतले तेन्ना तुमी नियाळटलेत सोरो कितलो वायट पळयतो सोऱ्यान कशी फामील पिड्यार जाता पळय ती सोऱ्यान कसो वाडो पिड्यार जाता पळय तो सोऱ्यान कसो गांव पिड्यार जाता पळय तो सोऱ्यान जण एकल्याचें जिवीत पिड्यार जाता पळय तो आशा बाळगिता की ह्या प्रोग्रामा वरवीं तुमी नियाळटले आनी तुमी ह्याच सोऱ्याक जी फामिलीचो दिसग्रास करता त्याच सोरो सोडून सोऱ्याक तुमी बाय बाय म्हणटले म्हणून फ्रेंड्स वी आर व्हेरी हॅपी अँड प्लीज टू प्रेझेंट बिफोर यू ऑल द टॉक्स अँड द इंटरव्ह्यूज ऑन द इल इफेक्ट्स ऑफ अल्कोहोल आय होप अँड प्रे because we've seen examples it's a youth who said that when I surrendered to God God enlightened to leave this alcohol if you all want any information about this rehab centers or any associations who will help you in overcoming
this alcohol addiction, then please contact ccrgoamedia@gmail.com. Until next, bye bye.